माऊली मातेक नमन करून आज हांगा प्रोटेक्शन वॉल माऊली मंदिरातलो प्रोटेक्शन वॉलाचा पायाभरणी समारंभ माननीय आमदारांच्या हस्ते झालेला आहे। माननीय आमदारांनी खूप कष्टांनी प्रोटेक्शन वॉल खूप वर्षाचे काम राखडलेलं ते माननीय आमदारान आज फोर्स करून आपल्याकडे दाखवून आज हाडलेले आहे ते बरे भाशेन जावचे अशें माननीय आमदारांकडे मागता आणि ह्याच्या फुडली देवस्थानाची आनी अधिक कामां आहात आनी तेजे प्रस्ताव दवरले आतां माननीय आमदार करतले अशी आशा बाळगता आनी 2 शब्द संपयता। आज माऊली नमस्कार गिरोबा देवाक नमस्कार गवळनाथ बुधनाथ सगळ्या देवांक नमस्कार करता। सरांना भिंतीची संरक्षण भिंतीचे आज उद्घाटन केल्या कितकी वर्षाची भिंत रगाडली आज सरांनी एकदा बाबा सांगून हे सगळ्यांनी मेहनत करून पंच सरपंचांक सत्यवानांनी आज बाबा ती हाडलेली आसा आणि सरांनी एकदा बेगीन पास केली त्यामुळे सरांचे मोठे उपकार। ती भिंत बरी जावची कुठल्याही प्रमाणे कशी जाता ती आमकां खबर ना पण ते काम बरें जावचें सरपंचान केलें आनी एक सुद्दां बाळान सांगलें काही काम ते रोवल्लें आहा ते तीन सरपंचान आमचे करचे आज पर्यंत कामां जाल्लीं आसा तरी फुडें जावची आमी सरांना आसतले त्या प्रमाणे सरांनी आमकां कॉपरेट करचें आनी बरें इतले दोन सांगून शब्द नमस्कार सगळ्यांक देवी माऊलीक नमस्कार करता। आयच्या गुढीपाडव्याच्या सगळ्यांक शुभेच्छा। देव गिरोबाच्या आशिर्वादान आणि माऊली देवीच्या आशिर्वादान आयज आमचे हे सगळे जी उदरगतीची कामां आसा ती आयज मार्गी लागतात आणि त्याचोच भाग म्हणून आयज हांगासर ही जी संरक्षण भिंत आसा त्याचे आयज हांगासर फावंडेशन जाता। माननीय आमदार आमचे प्रवीण भाई आल्लेकर हांच्या हस्ते आयज हेचें फावंडेशन जाल्लें आसा। सगळे आमचे प्रमुख लोक आसात आमचे दाजी परब आसतले दत्ताराम परब आसतले प्रकाश परब आसतले सत्यवान नायक आसतले माजी आमचे उपसरपंच तशेंच धडाडीचे असे एक बरे ज्येष्ठ कार्यकर्ते आमचे जयप्रकाश परब आसतले इतर सगळे आमचे बाबा आसतले सगळे फुडाकारी आसतले आमचे पंच सदस्य आसात काशीनाथ पेडणेकर आसा विजय मोपकर आसा दयानंद गवंडी इल्लो आसा हे सगळे जाण आसात पळय हे एकजुटीन आयज सगळे वावरतात म्हणून आमकां ही उदरगतीची कामां अशी आयज वेळोवेळी दिश्टी पडटात आणि खास करून आमच्या ह्या गांवांत आमच्या पंचायत क्षेत्रा भितर वेगवेगळी कामांची सुरवात जाल्ली आसा कितलीशीच कामां पूर्णत्वाक येयल्ली आसात आणि अशेंच आमचे माननीय आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर हांच्यांनी सहकार्य आमकां दिल्लें आसा। वेळोवेळी जेन्ना आमी तेंचे कडेन कसलेंय काम घेवन गेले त्या वेळाचेर तेन्ना केन्नाच ना म्हटलें ना। ज्या वेळाचेर आमी आमच्या मोपा गांवा खातीर आसतले आमच्या तामोशा गांवा खातीर आसतले उगव्या गांवा खातीर आसतले कसलोय प्रस्ताव तेंच्या फुड्यान दवरलो तेन्ना केन्नाच त्यांनी ना म्हटलें ना। ह्या कामाचें मुद्दाम सांगन दिसता जशें आतां सत्यवानान म्हटलें की खूप वेळ जालो खूप तेंप जाल्लो ह्या कामाक हे जायत नासलें फायल रिटर्न येताली आनी कितें जातालें पण ह्या वेळाचेर मुद्दाम उल्लेख करता हांव माननीय आमदार आमचे स्वताक ही फायल आपल्या हातान घेवन मुख्यमंत्र्यापर्यंत गेले आणि त्या वेळाचेर जेन्ना तेंच्यांनी सायन करून घेतली फुड्यान बसोन त्या टायमाचेर ही अशी कामां सुरवात जाता आणि अशें कामां जर करतलो जाल्यार अशे तरेची धडाडी दाखोवपीच नेतृत्वाची गरज आसता स्वता जबाबदारी घेवपाची एक लिडर आसपाची गरज आसता आणि तशें काम आयज आमचे आमदार करतात हे सांगपाक खूब उमेद भोगता। अशे पुराय म्हाका दिसता 40 आमदार आसात 40 आमदारांक खंय तरी हाताच्या बोटार मेजपा सारकेच मनीस आसतात जे अशा तरेन प्रोत्साहन घेवन किंवा एक मोठे फुडाकार घेवन काम करतात आणि अशें काम जेन्ना कोण तरी करता तेन्ना तेंच्या फाटल्यान रावप ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा कर्तव्य आसा आणि आमी तांकां आश्वस्त करता की तांच्यांनी अशेंच कामां आपली चालू दवरची। आमची पुराय जनता जी आसा ह्या भागांतली ती आमी सगळे तेंच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले 2027 सुद्दां प्रवीण भाई आल्लेकरच आमदार जातले अशें ह्या वेळाचेर सांगता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज माऊलीक नमन करून तशेंच आमच्या गिरोबाक नमन करता आणि आयज गुढीपाडव्याची सगळ्यांक म्हज्या पेडणेकार भाव आनी भयणांक सगळ्यांक गुढीपाडव्याची खूब खूब शुभेच्छा आणि नवे वर्साचे सगळ्यांचे नवे वर्स बरें जावचे। तशेंच आयज आमी मोपा आसा मोपा गांव हे हांगासर खूब वर्सां जालीं हे प्रोटेक्शन वॉल हांगासर तांकां खऱ्यांनीच गरज आसली कित्याक हे प्रोटेक्शन वॉल जावपूच जाय आसलें कित्याक तांकां गाडयांक लागून हांगासर खूब प्रॉब्लम जाताले आनी घाणीदायकूय आसा तांकां ताका लागून आयज हे प्रोटेक्शन वॉल आयज अरावंड 37 lakhs हेजे आयज प्रोटेक्शन वॉल हांगासर आतां फाल्यांसून काम स्टार्ट जातलें। आयज फावंडेशन स्टोन आमी घातलेलो आसा ताका फावंडेशन स्टोनाक आयज आमच्या उपस्थित आसलेलो आमचो सरपंच मोपा गांवचो पंच तशेंच म्हजे गांवचे सगळे भाव आनी भयणांनो आयज म्हाजी अशीच कामां आसतली। तुमकां खबर आसा मोपा पयलीं खुबशे लोकांचे उदकाचे प्रॉब्लम आसले आनी ते उदकाचे प्रॉब्लम ऑलरेडी मोपात न्हू आख्या पेडण्यान हांवें सॉल्व करून दिल्ले आसा आनी जे पेडण्यान पयलीं ते येयल्लो तेन्ना हांव सदांच पळयल्लें कितें उदकाचे प्रॉब्लम हांगा पेडण्यान खूब आसलेले ताका लागून हे उदकाचे प्रॉब्लम हांवें खूब पयलीं आतां जाता तितले फास्ट हे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्ले आसा। तशेंच आतां स्ट्रीट लायट्स वयता त्या गांवान भितरले इंटिरियर रोड भितर आसा ते तांकां स्ट्रीट लायट नासली ती आयज स्ट्रीट लायट सगळे वयता त्या गांवान इंटरनल रोड भितरले आसा तांकां सगळ्याक आयज स्ट्रीट लायट आसा। तशेंच काम म्हाजी खुबशीं कामां आतां चालू आसा। तशेंच आयज
डिवलप म्हणटा ते आमच्या लोकांक लागून आयज डिवलप जाता. आयज लोक वयता तेन्नासर सपोर्टींग बरें दिता. आयज सपोर्ट दिता म्हणून आयज पेडण्याचें उदरगत जाता आनी तेतूनच आयज हांव काम करूंक फुडें म्हाका बरें पडटा. ताका लागून अशेंच लोकांनी म्हाका सपोर्ट दिवचो फुडें कामाय करपाक. कित्याक आयज जे आमचे इतले सरपंच आसा तशेंच मेंबर आसा ते बरें काम करता आख्ख्या पेडण्यांक लागून. आनी म्हाका दिसता अशेंच काम तेंच्यांनी करीत जाल्यार आमी पेडण्यान खंय तरी कितें तरी चेंज घडोवन दाखयतले आनी म्हाजो असोच विचार आसा. तशेंच आयज आमचे तुमचो सगळो इंटरनल रोड हो जो आयज मोपा गांवचो आसा तो ऑलरेडी 7 CRाचो आसा आनी तो जाता इतलो फास्ट तुमकां हांव फावंडेशन स्टोन घालून दितलो हें तुमकां हांव परत आनी एकदां प्रॉमीस करता. आनी अशीच कामां म्हाजी आसतली. तुमी असोच सपोर्ट म्हाका दिवचो डिवलपाक लागून आनी हांव जाता इतलें डिवलप बरें तुमकां घेवन करतलो. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. आज गुढीपाडव्याचा शुभ मुहूर्त श्रीदेवी माऊली तसोच आज आमचो गिरोबा उत्सव आसलो आणि आज ह्या उत्सवाच्या शुभ मुहूर्ताचेर आमच्या हे माऊली मंदिराची प्रोटेक्शन वॉल आज आमचे आमदार सुनील नार्वेकर भाई तेंच्यांनी आज उद्घाटन केलेलं आसा आणि त्या काम आता बरे ह्यांनी पूर्ण जावचा म्हणून आम्ही सगळ्यांच्या वतीन मागणी करतो की काय आसा काम करता असताना कमी जास्त काहीतरी कोणाची गडबड गुन्हा जावचो न्हू त्याच्यासाठी आम्ही जैविक सुद्धा एक मागणी मागलो काय बरे ह्यांनी काम पूर्ण होवचा म्हणून. आणि अशीच कामां बाकीची आमच्या हाती सुद्धा पूर्ण करची आमच्या आमदारांक शक्ती बुद्धी प्रेरणा दिवची अशी आम्ही आमच्या देवतेन कडेन मागणी मागतो आणि माझे